श्रावण सुरू जालो की अंत्रुज महाल म्हटल्यार फोंडेच्या देवळांनी कित्येकशे सण तशेंच महाप्रसाद सुरू जाता. सो ह्या व्हिडिओन तुमकां आमी खंयच्या दिसा खंयच्या देवळांनी कितें आसता ते. सोमाराक श्री नागेश महारुद्र टेम्पल नागेशी हांगा तुमकां रातचो महाप्रसाद लाभता. मंगळाराक श्री गोपाळ कृष्ण गणपती देवस्थान फर्मागुडी फोंड्या देवाच्या महाप्रसादाचो आस्वाद घेवपाक मेळटा. ब्रेस्तार दीस साईबाबा देवळान बोरये हांगा सकाळच्या आणि सांजच्यो आरत्यो जाल्या नंतर भक्तां खातीर महाप्रसादाची वेवस्था केल्ली आसता. शुक्राराक श्री महालक्ष्मी संस्थान बांदोडा रातची भक्तां खातीर महाप्रसाद आसता. आयताराक श्री महालसा नारायणी देवस्थान मार्डोल दोनी टायम भक्तांक महाप्रसादाचो लाभ घेवपाक मेळटा. तशेंच श्री कटमगाळ दादा फर्मागुडी देवाचो प्रसाद म्हणून गोडशें लाभता. समस्त गोंयकारांक श्रावण म्हयन्याच्यो परबी आनी देव बरें करूं. भजन ती गेली करू